MGP leader Ramkrishna Sitandavrikar has said ZP polls have given the message that MGP has become stronger than Congress and will win 6 to 7 seats in 2022 assembly elections. He claimed that MGP has won 3 seats and 2 of the independents who were supported by MGP in Arambol and Latambarse have won. The MGP won in Priol, Ponda and Markai but lost in Betki. Sudhin said the opposition parties did not get time to canvass, whereas BJP campaigned for 15 days prior to elections since they knew it would be held on 12 December. He accepted the victory of the BJP and said the 12 congressmen who crossed over to the BJP benefited BJP. Sudhin called for amendment to the anti-defection law to allow crossover only at the end of the term. Election. पोंड्या तालुक्यात जाला आणि जयफल या तालुक्यात सीट असा आमचे शिरोडा मतदारसंघातले सोडून प्रियोळ पोंडा आणि मडकय मतदारसंघात आमकां 90% विनिंग आमचे वटेन आसा. फक्त आमी लूज जाल्या ते बेतकी खांडोळा पंचायतीत आणि तेही बी जे लूज जाल्या ते बिकॉज ऑफ पोस्टल वोट्स. आतां पोस्टल वोट्सान लूज जावं किंवा आनी लूज जाले हे सत्य आसा, पूण ओवरऑल आमी जर प्रियोळची मतदारांनी जी मतां मगो पक्षाक दिल्या ती पळय आणि भारतीय जनता पक्षाक दिल्या ती पळय जाल्यार मगो पक्ष थंय 500 मतांनी मुखार आसा. हाजे वयल्यान अर्थ जाता की मगो पक्षान त्या मतदारसंघान बरें जर काम करत, जबरदस्त काम करत जाल्यार तो जो आमचो मतदारसंघ परत गेल्लो तो परत मगो पक्षाच्या हातांत येता. ही जवळ जवळ सेमी फायनल अशें म्हणिल्लें. फक्त आमकां इलेक्शन करपाक चड टायम मेळूना, म्हणजे इलेक्शनाचो प्रचार करपाक चड टायम मेळूना आणि भारतीय जनता पक्षान जवळ जवळ 15 दीस नोटिफिकेशन येवचे पयलीं प्रचार चालू केल्लो. हाका लागून सबंद गोंयांत हें डिफरंस आयलां. हांव फोंडा तालुक्याचें उलयता आसतना आमकां शिरोडा मतदारसंघांत वचपाक सुद्दां मेळूना, तरी आसतना आमी आमकां मतां दोनी कडेन बरें म्हणलें. आमी दुसरे आनी तिसरे आसा. चवथी गोश्ट व्हेरी इम्पॉर्टंट की गोंयांत सुद्दां आमच्या अपक्षांक आमी सपोर्ट दिलो. एक हरमल आनी आमी लाटांबारचे दोनूय अपक्ष निवडून आयले आनी तांकां फूल सपोर्ट आमी दिल्लो. हाजे वयल्यान एक सिद्ध दिसा. आतां तोरसे आनी हे अजून जावना ती आतां येतली, पूण कुल्टी ह्या मतदारसंघांत जो पोंडा तालुक्यांतलो आसा थंय आमी जबरदस्त वेळ घेतली. प्रियोळ आनी कुल्टी ह्या दोन प्रियोळांत जो आमचो दामोदर नायक उबो राविल्लो ताणें जवळ जवळ 2500 मतांची लेट घेतली आनी कुल्टी हें थोडो पार्ट पोंडा मतदारसंघांत येता, परत थोडो पार्ट प्रियोळ मतदारसंघांत येता. दोनूय कडेन आमी त्या त्या प्रियोळ मतदारसंघांतले सावयवेरें पंचायतींत आमी 200 मतांची लेट आसा आनी परत हांगाय कुल्टींत आमी थंपींग मेजॉरिटी घेतल्या फस्ट टायम. आनी म्हाका दिसता खांडेपारा ह्या भागांत आमी परत लीड घेतल्या. अशें करून आमी जवळजवळ 1000 लिडान उल्टी सीट हाडला. मडकयचो आमचो कवळे पंचायतीचो जो भाग आसा, म्हणजे मडकय कॉन्स्टिट्युएंसी, तातूंत आमी थंपींग मेजॉरिटी घेतल्या. जी फाटल्या 5 इलेक्शनां आमी घेतल्या तशींच आतांय बी घेतले. जो उमेदवाराचो पराभव जाला तो जवळजवळ 3500 मतांनी पराभव केल्लो आसा आनी म्हाका दिसता आजुनूय 2000 मतां आमकां चड पडटलीं आशिल्लीं. कोवीड-19 जर नाशिल्लो जाल्यार आनी 2000 मतदान, म्हणजे जवळजवळ 15-20% मतदान वाडटलें आशिल्लें मडकय कोवळे पंचायतीन, पूण तें आमकां जावपाक मेळना. खुबशे शिक्षीत लोक आसून सुद्दां ह्या फावटी लोकांनी मतदानांत भाग घेवना, नाजाल्यार 65-70% मतदान जर जाल्लें जाल्यार वी वूड हॅव क्रॉस ऑलमोस्ट 7000-8000 वोट्स इन कॉंग्रेस. सावड्डे कॉन्स्टिट्युएंसीत सांगपाक आमकां प्रचाराक वेळ न मेळिल्ल्यान हांव स्वता थंय वतालो पयलीं मार्चा पयलीं, पूण ह्या फावटीं आमी 1 सीट 200 मतांनी वगडायलो आनी दुसरो सीट आसा तो 1400 मतांनी आमचो गेलो. वायट दिसता थंय जर आमकां वचपाक मेळिल्लें जाल्यार आज ती परिस्थिती वेगळी आसतली. काँग्रेसचे जे 12 आमदार गेल्ले तांचो फायदो भरपूर बीजेपीक जालो, कारण कोर्ताली त्या नंतर राय ह्या भागांत त्यांनी इंडिपेंडंट मनीस दवरले आनी त्यांनी निवडूनय हाडले. आतां दुसरी गोश्ट तांचो मुखार फायदो कितें जातलो हांव नको. असेंब्ली इलेक्शन फुडल्या इलेक्शनाक त्या बाबतीत हांव आतां कांयच सुचोवच करना, पूण म्हाका दिसता खंय तरी हे पक्षांतर बंदी कायदो जो आसा
तो कडक करपाची आवश्यकता आसा. जो मनीस पक्षांतर करता ताणें रिजिग्नेशन घेवप आनी ताणें जर त्या टर्माक केलें तर सबंद टर्म ताका इलेक्शनाक रावपाक मेळपाक जायना. असो पक्षांतर बंदी कायदो करपाची आवश्यकता आसा. जर तो पक्षांतर करतलो आसत ताणें एंड ऑफ द म्हणजे एक म्हयनो असो म्हटल्या दुसरे नवे टर्माचो म्हणजे 5 वर्सांनी त्या टर्माक ताणें पक्षांतर बंदी कायद्यांतल्यान भायर वचून तें इलेक्शन करूं येता. असो कायदो जो पर्यंत जायना तो पर्यंत गोंयचें राजकारण सुरचें ना. आतां भारतीय जनता पक्षाचें हांव अभिनंदन करता कारण ते 15 सीट सावथाकूय आयल्या 15 सीट ते हांगा आयल्या म्हणजे मेजोरिटीन ते आयिल्ले आसा. आतां हरशीं तांकां गरज ना पूण तरी आसतना कितें ना कितें कोण तरी आपलें हें दाखोवपा खातीर कितें कितें करतलो ह्या बद्दल दुबाव ना. जशें फाटले फावटी केले आनी 27 जाले कारण तांकां हरशीं गरज नाशिल्लें सरकार बरें चलतालें पूण खंय ना खंय आपलें दबाव दुसऱ्याचेर घालपा खातीर ह्यो गोश्टी ते करता. खंयचे पक्ष करता म्हणजे तेच अशें करता अशें म्हणना. काँग्रेसूय हेंच करताले आज काँग्रेसीचे ते करता. आतां फुडें आनी एक पक्ष असो येतलो तो भारतीय जनता पक्षाचे करतलो. सर हे ZPA इलेक्शन जालें हेचो इम्पॅक्ट कितें 2022 विधानसभेचेर जातलो. 2022 एक मॅसेज लोकांक गेली आजच्या की मगो पक्ष स्ट्रोंग जाता. मगो पक्षाचे जे जिल्ला आसा ते आज आमी 5 जाण जाले. दोन पक्ष आमी सपोर्ट केल्ले आमचे 3 जिल्ला आमचे अशे 200 मतांनी पडल्या आनी 2 जिल्ला आमचे अशे 1200 आनी 1400 मतांनी पडल्या. हेचो अर्थ आमचे कडेन आमचो कार्यकर्तो तयार जालो. आमी जे काम करता ते लोकांक पसंत जालां आनी हे रुरल एरियेंत आसा. आतां आमी शहरांतले जेन्ना म्युन्सिपालिटी आसतल्यो तेन्नाय आमी लोकां कडेन वतले आनी त्या खातीर मगो पक्ष डेफिनेटली काँग्रेसी पेक्षा स्ट्रोंग जातलो ह्या बद्दल दुबाव ना. सर कायदो म्हणत तुम्ही कायद्याचे कायदे हे असेंब्ली करपाचे असता न्ही. कायदो हो जो डिस्क्वालिफिकेशन पिटिशन जे आसता किंवा ऍक्ट आसता आमचो लेजिस्लेटीव ऍक्ट हो पार्लमेंटान करपाचो आसता. हो पार्लमेंटान पास करून त्या नंतर तो स्टेटीक धाडप आनी त्या नंतर स्टेटीन परत पास करप आनी आपूण इम्प्लिमेंट करप अश्यो ताचो रूल आसा. पार्लमेंटान जर हे करप इलेक्शन कमिशनान करपाक जाय पार्लमेंटान ते पास करपाक जाय आनी देट इज द नीड ऑफ द अवर. कारण लोक तुमकां 5 वर्सां खातीर निवडून दिता. 5 वर्सां पर्यंत तुमी त्या पक्षांत रावपाक जाय हें तुमचें प्रत्येकाचें कर्तव्य आसा. आपल्या फायद्या खातीर तुमी दुसऱ्याक त्रासांत उडोवन तुमी दुसऱ्या पक्षांत वता हें बरोबर न्हय. ह्या खातीर हो कायदो जावपाकूच जाय. जो मनीस निवडून येवन वर्सभरान रिजिग्नेशन दिता ताका 5 वर्सां त्या टर्माक उबें रावपाक मेळपाक जायना. ताणें दुसऱ्या टर्माक मागीर उबें रावपाक सर ही सेमी फायनल अशें म्हणटाले पूण हेजो कितें इम्पॅक्ट जातलो कोणाक फायदो जातलो अशें दिसता 2022 एकूच फायदो आसा. मेजर फायदो हो मगो पक्षाक जातलो आनी त्या बद्दल दुबाव ना. मगोचे फाटले फावटी 3 निवडून आयले 6 ते 7 आमदार कमीत कमी फुडल्या फावटी येतले. आमी 40 मतदारसंघांत काम करताले. आमचो विश्वास आसा लोकांचे की जो मनीस बरें काम करता ताका हातभार लावप. For Prime Video, journalist Sanjay Naik, Ponda.